ह्या वर्सा डायरेक्टर ऑफ हायर एज्युकेशनच्या अंडर जितले प्रोग्राम्स आसा अंडर ग्रॅज्युएट प्रोग्राम्स ते तेंची UGची एडमिशनां आतां चालू आसा. 30 तारीख एप्रिलचे 30 तारीख एप्लिकेशन एप्लाय करपाक लास्ट डेट आसा. ज्या भुरग्यांचो 12थाचो CBSE किंवा ICSE भुरग्यांचो रिजल्ट येवना तांकांय भुरग्यांक एप्लिकेशन एप्लाय करपाक मेळटलें. सो तांच्यांनी त्या पोर्टलाचेर वचून एप्लाय करपाचो. ज्या प्रोग्रामांक तेंच्यांनी एप्लाय करतले तांचो जर रिजल्ट येवंक ना बाय द टायम मेरीट लिस्ट प्रिपेर करतले जाल्यार आमी तांकां तेंचे कितली सीट्स विथहेल्ड करून रिजल्ट जे मेरीट लिस्ट आसा ते विथहेल्ड करून दवरतले. आतां ऑलमोस्ट एप्लिकेशन ऑनलायन सुरू जाल्ल्या प्रमाणे आज पर्यंत ऑलमोस्ट 9,000 एप्लिकेशन्स पोर्टलाचेर समर्थ पोर्टलाचेर सबमीट जाल्ले आसा. आणि वेरियस ऑलमोस्ट मोर दॅन 40 प्रोग्राम्स जे डिफरंट प्रोग्राम्स आसा जे अंडर ग्रॅज्युएट प्रोग्राम्स वेरियस कॉलेजींनी आसा ते सगळे प्रोग्राम्स अवेलेबल आसा. भुरग्यांनी कोणी अजून एप्लिकेशन एप्लाय करूं ना जाल्यार तेंच्यांनी वचून एप्लाय करचें. आणि ऑलमोस्ट एक वीक एप्लिकेशन पोर्टल ओपन आसतलो 30 तारीख पर्यंत. आनी ते एप्लिकेशन जे सबमीट करपाचें ते कंप्लिटली फ्री आसा. जो प्रॉस्पेक्टस जे आसा ते प्रत्येक कॉलेजचे प्रॉस्पेक्टस तेंच्यांनी आपल्या रिस्पेक्टीव कॉलेजच्या वेबसायटीचेर वचून चेक करचे. प्लस आमच्या DHच्या समर्थ पोर्टलाचेर ते प्रॉस्पेक्टस अवेलेबल आसा. सो ते भुरग्यांनी तेजे सगळे इन्स्ट्रक्शन्स फॉलोअप करून आपलो फॉर्म फिलअप करप. आतां जे भुरग्यांनी इंटिग्रेटेड BLLB प्रोग्रामाक जे एप्लाय केला आनी जेंच्यांनी GU आर्ट एग्जाम जी ऑलरेडी गोवा युनिवर्सिटीन जी कंडक्ट करतले. सो जे भुरगे हांगासर BLLBक एडमिशन घेवंक सोदतात तांच्यांनी ते GU आर्टाक एग्जामीक लागून आनी एक सेपरेट फॉर्म भरचो पडटा. तो आमी एक इन्स्ट्रक्शन्स सगळे DHच्या वेबसायटीचेर दवरला आनी ताका एक एग्जामिनेशन फीज भरची पडटा. सो ती कंप्लीट करची पडटली. सो इट इज मॅन्डेटरी की ज्या भुरग्यांनी DHचेर BLLB इंटिग्रेटेड BLLB प्रोग्रामाक लागून जे एप्लिकेशन फॉर्म भरला समर्थ पोर्टलाचेर तांच्यांनी तो मॅन्डेटरी गोवा युनिवर्सिटीचो जे एग्जाम कंडक्ट करतले तांचो एप्लिकेशन फॉर्म भरून तेंची जी एग्जामिनेशन फीज आसा ती भरपाक जाय. सो ती एग्जाम 11 मेक दवरलेली आसा. 11 आनी ती गोवा युनिवर्सिटी वील बी कंडक्टींग दॅट एग्जाम. तशेंच आजच्या पासून आमी B.Ed प्रोग्राम जो आफ्टर ग्रॅज्युएशन आसा B.Ed प्रोग्रामचे एप्लिकेशनां स्टार्ट जाल्ले आसा. सो ह्या B.Edची ऑलरेडी GU आर्ट एग्जाम गोवा युनिवर्सिटीन कंडक्ट केल्ली आनी ताचो रिजल्ट ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लो आसा आउट केल्लो आसा. सो ज्या भुरग्यांनी ह्या GU आर्ट एग्जाम आन्सर केल्ली आनी जेंकां B.Ed एडमिशन घेवपाची इच्छा आसा तांच्यांनी DHच्या समर्थ पोर्टलाचेर एप्लिकेशन करपाक जाय. पण इट इज मॅन्डेटरी. अशें न्ही की फक्त GU आर्ट एग्जाम आन्सर केला की बाय डिफॉल्ट तांचें एडमिशन कॉलेजीन करपाक मेळटलें. सो इट इज मॅन्डेटरी की ज्या भुरग्यांक GU आर्टाचो वॅलीड स्कोर मेळ्ळा तांच्यांनी मॅन्डेटरीली हांगा DHच्या समर्थ पोर्टलाचेर एप्लिकेशन आपलें एप्लाय करपाचें. जो भुरग्यांचे जी भुरगीं एपियरींग सुद्दां आसा ग्रॅज्युएट अजून तांचो रिजल्ट आउट जावंक ना तांकांय तो फॉर्म फिल करपाक मेळटलो. आनी सबसिक्वेंटली जेन्ना तांचो रिजल्ट डिक्लेअर जातलो बेस्ड ऑन देयर क्वॉलिफिकेशन एंड एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया फॉर द रिक्वायर्ड प्रोग्राम जो B.Ed आसा त्या प्रमाणे तेंचे फुडें एडमिशन कन्फर्म जाता. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.